देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयचे पयल्या वसाप आनी शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार जुवांवचे सीस जेजू सशी येवन म्हणटात, आमी आनी पारिजेव साबार पोटी उपास करता, पूण तुजे शिस उपास करिनात कित्याक? जेजून ताका जाप दिली, वरेत आपणा सांगात आसता पर्यंत काजाराच्या वोवळ्यांनी दुखेस्त जावन आसत गी. वरेताक तांचे तावन काडून व्हरचे दीस येतले आनी ते तोवळ उपास करतले. खंडीत जावन वरेत जावन आसा जेजू क्रिस्त आनी तो वरेत तांच्या लागीं आसतना वोवळ्यांनी म्हळ्यार ताच्या कुटुंबाच्यांनी या ताच्या मोगाच्यांनी या ताच्या शिसांनी कशेंय जाल्यार तर खानगेत ताचे सांगात आसलेल्यांनी ताच्या योजना प्रकार चलतल्यांनी ताच्या मार्गान ताच्या वाटेन चलतल्यांनी खंडीत उपास करीत गी. खंडीत ना. पूण ताका काडून व्हरतले म्हळ्यार तो फिजिकली जावन ह्या संवसारांत आसुल्लो आनी ताका काडून व्हरचे दीस ते येतात आनी खंडीत ते त्या दीस उपास करतात म्हणून जेजू त्या शिसांक सांगता. पूण एक आमी पळयचे आज उपाशा विशयांत नियाळ करतना पयलें वसाप आमी पळयल्यार जर तर आमचो उपास आमकां देवा थंय हाडिना जाल्यार आमचो उपास देवाच्या लागीं आमकां आपूण व्हरिना जाल्यार तो खंयच्याक उपकारता मोगाच्या भाव भयणीन. आज जायतलीं जाणां उपास करतात पूण देवा थंय एक रायट रिलेशनशीप एक बरो एक संबंद ना. जर तर असलो संबंद ना जाल्यार खंडीत जावन तो आमकां उपकारा पडना. कित्याक म्हळ्यार देवा थंय कितें आसा म्हणून आमकां गोत्तू ना. देव मोगाच्या भाव भयणीनो पातकां कांटाळटा. देवाक पाताक नाका. जर तर पळय चाडयो उलोवचें आमी बंद करिना जाल्यार आमचो उपास खंयच्याक उपकारा पडटा. जर तर मोसोर करचें जर तर आमी बंद करिना जाल्यार आमचो उपास खंयच्याक उपकारा पडटा. दुसऱ्यांक सकयल घालचें जर तर आमी बंद करिना जाल्यार आमचो उपास खंयच्या उपकारा पडटा. पट पिर्याद घालचें दुसऱ्या विशयान भावा सत्तू म्हाका मोग करूंक जायना जाल्यार आमचो उपास खंयच्याक उपकारा पडटा. व्यभिचारांत हांव या भायर येवंक जायना जाल्यार गर्वांत हांव राग जावंक बोगसूंक आमकां जायना जाल्यार आमचो उपास खंयच्याक पडटा. आमाल पियोनातून आमकां भायर येवंक जायना जाल्यार संवसाराची आसा ग्रेस्त आसा स्थान मान हें सगळें आमी आशेताव जाल्यार तुजो उपास खंयच्याक उपकारा पडटा मोगाच्या भाव भयणीनो. मोबायलांत हांव उपास करूं जाता गी. बरें उलोवन आमकां उलोवंक जाता गी. पॉर्नोग्राफींत हांव भायर येवंक जाता गी. जायना. जर तर आमचो उपास खंयच्याक उपकारा पडटा. जर तर असलो उपास आमकां ह्या सगळ्या रक्तमांसाच्यो वडण्यो कितें आसात पळय ह्यो दमन करूंक हो उपास जायचे. आनी नीज उपास म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार शुभ अर्थाचेर विश्वास दवरचो. शुभ अर्थाचेर विश्वास दवरून पातकां पाड करचें जावन आसा. हो पयलें नीज उपास. शुभ अर्थाचेर म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचेर जेजून केल्ल्या त्या अपरमीत काकुळतीचेर विश्वास दवरचें आनी पातकां पाड करचें. उपरांत एक बरो एक मानसांतार जावचें. मानसांतार जावन जिणी बदलूंची आनी क्रिस्ताच्या मेटान चलचें जावन आसा. आज सुरेशभर म्हणटा तुमी तुमचे हात विस्तारून धरतात. त्या वेळा हांव म्हजे दोळे धांपता. जायतीं तुमी प्रार्थना केल्यारय हांव तुमकां कान दिवचो ना. पयलें तुमकां सुदुया. नितळ करा. खोटेपण म्हजे दोळे मुखले पयस करा आनी वायट करिनाकात. असलें एक ट्रू रिपेंटन्स नीज एक मानसांतार हांव आशेतां. देव असले उपास आशेवन आसा. हें जर तर आमकां उपास करूंक जाता गे. हे उपास करूंक खंडीत मोगाच्या भाव भयणीनो खरी शुभ वार्ता आमकां आदार दिता. खरी शुभ वार्ता कितें धर्मदुतांनी परगट केल्ली खरी शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार असलें एक जिवीत जिवंक खंडीत आमच्या सक्तीन जायना. आमकां वरेताची म्हळ्यार जेजूची गरज आसा. जेजूच्या उतरांची आमकां गरज आसा. ह्या उतरांत आमी खंडीत न्हांवून वेताना ह्या उतरांत आमी भरतना खंडीत असलें आमकां एक त्या जेजूच्या वाटेन आमकां चलोवंक जाता. देवाच्या वाटेन आमकां चलोवंक जाता आनी आमकां पवित्र आत्मो आदार दिता.
असे सगळे रक्तमांसाच्यो ओडण्यो कितें आसा त्यो धमान करूंक खंडी जावन आमकां पवित्र आत्मो आदार दिता. आनी त्या दाळा मात्र आमचो उपास देवाक मेसवाता. आनी आमच्यो नितीच्यो करण्यो खंडी देवाक मेसवातात. आमेन.